इंटरेस्टिंग हें आसता जॉब आसता आनी हातूंत आमी पळयतात की वेरियस ऑथॉरिटीज म्युन्सिपालिटी म्हणनाका PWD म्हणनाका WRD म्हणनाका सगळे तिनूय डिपार्टमेंट सेपरेट टेंडर करतात आनी कोणा खंयची टेंडर आहा खंयचें काम जाता आनी एक्चुअल कितलें काम जाता हें कोणाक खबर ना समजलें आसता डिसिल्टिंग ऑफ ड्रेन्स म्हण आसता म्युन्सिपालिटीचे ती कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर करतात आनी ते एक्चुअल जाता ते खबर ना कित्याक वर्क ऑर्डर जेन्ना दितात तेन्ना म्हळ्यार पावस ऑलरेडी हाफ वे थ्रू आसता आनी तेन्ना म्हळ्यार जे रेन गॉड्स आहा ते ऑलरेडी अर्दें काम करून वयतात पावसा प्रेशराचेर कितलीशीं ड्रेन्स क्लीन जातात मागीर WRD म्हण आसा WRD मेजर नालाज आहा तेच टेंडर काडटात आनी तेय बी तेच भाशेन पावस कमी जातकीर मागीर तेंचें काम सुरवात जाता आनीक PWD तांचें हें आसता फॉर क्लिनिंग ऑफ ड्रेन्स आनी एपार्ट फ्रॉम दॅट आनी एक डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हण आसा आमकां खबर आसा लास्ट इयर एक काम काडिल्लें 19,20,000 डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर हायरींग ऑफ ट्रक्स आनी हायरींग ऑफ मॅन मेशिनरी म्हण कितें तरी एक टेंडर काडलो आनी तो टेंडर केन्ना काडला 21st तो पब्लीश जाला 21st ऑफ जून ओपनिंग आहलें ते जुलय आनी डेट ऑफ ओपनिंग आहा 5th ऑफ जुलय आनी एक्चुअल वर्क ऑर्डर कडेन ऑगस्टान दिला आसतली आनी काम केन्ना जालें तें आमकां अजून खबर ना पूण बील जालें आसतलें ऑलरेडी तेच भाशेन ह्या वर्साकूय सेम आसतलें डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हण टेंडर काडटाले वर्क ऑर्डर दितले कॉन्ट्रॅक्ट दितलो कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करतले आनी पयशे पेमेंट जातलो पूण हूंय ते यूज जाला हूंय युटिलायज जाला हे पयशे हाजेर कोणाचो हिशोब आसना आनी इवन ते प्रूव करपाकूय डिफिकल्ट आसता कितें RTI मागले जाल्यार ते बेगीन दिना म्हयन्या काडटा तेन्ना म्हळ्यार ते गेले कितें तो मॉनिटर करतलो म्हळ्यार इतलें सुमार हें करप्शन एक संदी जाता 3 months म्हणनाका एवरीथींग इज अ एवेन्यू फॉर देम फॉर मीन वेस्टींग पब्लीक मनी आमी फक्त मागता बाबा तुमी आज जेन्ना टॅक्स पेयराचो पयशे मोडटा जाल्यार तो इफेक्टिवली मोडात आतां स्टेशन रोड पळयतालो स्टेशन रोड माती काडून वयर धरतात मागीर तीच माती परतून वयतात आनी ती आजून हाफ वे सुद्दां जावना स्टेशन रोडाचो गटर आसता आनी कितलीशीं एअर गटर आसा ती क्लीन जावंकूच ना आनी ते केन्ना सुरवात जातली आनी केन्ना कंप्लीट जातलें तें आमकां खबर ना एक वाटेन थोडे कडेन आमी पयलां डिसिल्टिंग केल्लें लायक आमचो फ्लायओवर ब्रीज आहा थंय एक गटर क्लीन केल्लो एलोंग द फ्लायओवर एप्रोच रोड आसता आनी थंय आतां एक्सकवेशन कॉमेस जाला फॉर हें कितें म्हणटा तें सिवरेज चेंबराचें आनी ती माती परतून गटरां गेल्या सो हे कोऑर्डिनेशन एक ना आनी दुसरें म्हणटा टोटल वेस्ट आनी आमी जेन्ना हायलायट करपाक सोदता तें एक हें जाता की इम्प्रेशन हें सगळ्या हितून आमी फॉल्ट काडटा म्हण पूण एक्चुअल सिट्युएशन वीच हॅज टू बी कोऑर्डिनेटेड बाय डिफरंट एजन्सीज डिफरंट ऑथॉरिटीज पूण ते समवेर इट इज लॅकिंग तुमकां दिसता की डिजास्टर मॅनेजमेंट खंय ना खंय तरी फाटल्यान उरला पूण काम कर एक्चुअल काम जावपाक फाटल्यान उरतात हितून दुबावच ना कित्याक जेन्ना म्हळ्यार तेंगे टेंडर जाता आनी वर्क ऑर्डर जाता म्हळ्यार अर्द पावस जाता डिजास्टर कंप्लीटूय जाता समजलें ना पूण ते पयशे कशे भाशेन मोडटात आनी बील कशें जाता तयार जाता हो व्हडलें क्वेश्चन मार्क जावन पडटा आमकां पावसान उदक येता हें आमकां सगळ्यांक खबर आहा पावसान पाण्याचो निचरो जावपाक समस्या जाता हें आमी जाणटा पण हे सगळें जावपाक जायना किंवा पावसान पूर येवपाक जायना पावसान पाण्याचो जो निचरो आसा तो वेवस्थीत जावपाक जाय ड्रेनेज सिस्टम सारकी आसपाक जाय पावसान रस्त्यार उदक येवपाक जायना म्हणून काही कामाचें जें नियोजन आसता पळय हें नियोजन खरें म्हणजे पावसाच्या पयलीं 2-3 म्हयने पयलीं करपाचें आसता पावस येयल्या उपरांत न्हू हें आमच्या लक्षांत येना आयज सरकार कडेन आपतकालीन यंत्रणा आहा ह्या आपतकालीन यंत्रणेच्यो मिटींग्यो खरें म्हणजे पावसाच्या पयलीं 2-3 म्हयने जावपाक जाय त्या साठी पयलीं नियोजन आसपाक जाय आयज केन्ना केन्ना अशें दिसता की पावस पडल्या उपरांत गटार उपसणी केली वता कळ्ळें न्ही आनी पावस पडल्या उपरांत मागीर लक्षांत येता की खंय तरी खड्डे आहात आनी ते खड्डे अचानकपणे भरता ते भरल्या उपरांत लोकांक कळना आनी मागीर कितें जाता ते खड्ड्यान कोण तरी मागीर पडटा अश्यो अनेक गजाली आसता लक्षांत दवरा सांगपाचो मतितार तो हो की पावसाच्या पयलीं पावसान लोकांक वेवस्थीत भोंवपाक मेळपाक जाय लोकांचे सगळें वेवस्थीत जावपाक जाय म्हणून काही जी कामां आसता तेजें नियोजन जावपाक जाय आनी ती तेच्या पयलीं करपाक जाय
पावस येयल्या उपरांत मागीर न्हू, कारण पावस येयल्या उपरांत आमी केन्ना केन्ना काय करता, मागीर पावस येयल्या उपरांत गटार भरल्या उपरांत मागीर आमी ते गटार उपासता, कळ्ळें न्ही, आनी मागीर परत आनी समस्या तितून. तशें हें जावंक जायना आनी त्या खातीर एक वेवस्थीत नियोजन आसप सरकारच्या सगळ्याच हेजे आपतकालीन यंत्रणा आसतली, मागीर बाकी तालुका लेवलचे सगळे सरकारचे अधिकारी आसतले, स्टेट लेवलचे अधिकारी आसतले, यांच्या भितर सगळे कॉर्डिनेशन जावन ही कामां जावपाक जाय हें आमी लक्षांत दवरता. तशेंच पावसाळ्यान रस्ते खणपाक जायना, अश्यो बऱ्योचश्यो गजाली आहा. इतलेंच न्ही, पावसाच्या पयलीं रस्त्याच्या सायडीक चर मारलेले आसतात पावसाच्या पयलीं, ते पावस येवच्या पयलीं वेवस्थीत ते चर बुजोवपाक जाय, कळ्ळें न्हू. काही बुजयलेले चर आहा पण ती माती खंय तरी रस्त्यार येता, ताका लागून स्लीप जावन एक्सिडंट जावंक शकता. अशे अनेक गजाली आसता जेचेर बारीक विचार करपाक जाय. प्री मनसून वर्क जे म्हणटा आमी, पावसाळ्या पूर्वीची कामां जी आसा ही कामां खंय तरी पावसाळो जावचे पयलीं 2 ते 2.5 म्हयने 3 म्हयने पयलीं तरी जावपा जाय अशें म्हाका दिसता. हातीक घेवपा जाय. कित्याक आमी दर खेपे आमी दर वर्सा आमी पळयता की ही कामां जी आसा खंय तरी गटार क्लीन करप, रोडा सायडीच्यान जे ब्लॉक जे आसता ते काडप, मागीर रोडा सायडीच्यान ट्रेंच जे आसता हे खंय तरी क्लीन करप, हे बारीक बारीक जी कामां जी आसता, झाडां जी आसता ही खंय तरी कट करप, ही प्री मनसून कामां जी आसता ही खंय तरी जाता तितली बेगीन करपाक जाय. पूण आमची ऑथॉरिटी ज्यो आसा ह्यो इतली लापरवाही म्हणटा तेंचे नेग्लिजन्स इतलें आसता की तें काम जें आसा हें केन्ना करना. आनी जेन्ना पयलो पावस पडटा तेन्ना आमी पळयता की सिटी ज्यो आसता व्हडल्यो व्हडल्यो हे सिटीनी नाल्यार गांवांनी खंय तरी उदक जें आसा हें उदक तुडून भरता आनी रस्ते ब्लॉक जाता, लोकांचे घरांक उदक वयता. असले भरपूर प्रॉब्लेम जे आसा कितलेशे जायत आसता. हितूंत रिस्पॉन्सिबल कोण? खंयची ऑथॉरिटी ज्यो आसता, कन्सर्न ऑथॉरिटी ज्यो आसता, म्युनिसिपालिटी, पंचायत, उरलेले PWD ज्यो आसा हांकां खंय तरी कळपाक जाय बाबा हें काम जें आसा ही आमी पावसाचे पयलीं करपाक जाय म्हणून. पूण तांकां कोणाक कांय पडून वचना. कित्याक म्हणल्यार कोणाक भंय ना, कसली शिक्षा जाता म्हणून कितें कांयच येना. म्हणटा ऑथॉरिटी ज्यो आसा ह्यो सुद्दां खंय तरी न्हिदले कडेन आसता. म्हणजे CMान म्हाका हितून खंय तरी लक्ष घालपाक जाय. तुमी तुमची ऑथॉरिटी, कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा हांकां तुमी पयलींच ऑर्डर दिवपाक जाय, सांगून दवरपाक जाय बाबा पावस स्टार्ट जावपाचे तुमी 1, 2 ते 3 म्हयने पयलीं तुमी कामां जी आसा ही स्टार्ट करून कंप्लीट करा म्हणून. ही कामां व्हडली कांय न्हू. तुमचे कडेन स्टाफ आसता, सगळे लेबर जे आसा लेबर आसा तुमचे कडेन इक्विपमेंट आसा सगळें आसा, पूण कामां जी आसा ही कोण करपाक पळयना. आनी ताका लागून आमी पळयता की सिटी ज्यो आसा ही सिटी चडश्यो भरले कडेन आसता. मातसो पावस पडलो सिटी म्हणटा रोखड्यो भरता. कित्याक म्हणटा थंगसर क्लिनींग जें आसा हें क्लिनींग जाय कांयच सारकी जायना. म्हणटकीर दर वर्सा तुमी हीच मिस्टेक करतात, दर वर्सा हेंच घडटा. हेका लागून ऑथॉरिटी जी आसा, कन्सर्न ऑथॉरिटी तुमी खंय तरी लक्षांत घेवपाक जाय की बाबा आमी हें काम खंय तरी करना, आमचें काम जें आसा हें टायमार जायना. ताका लागून पब्लीक जें आसा हांकां पब्लिकांक भरपूर त्रास जाता म्हणून. अशें करता आमचो CM जो आसा हे तितूंत खंय तरी लक्ष घालतलो, PWD मिनिस्टर जो आसा हो तितूंत लक्ष घालतलो, पंचायत मिनिस्टर जे कन्सर्न पंचायत जे लेवलाचें जें काम जावपा आसता तुमी तें खंय तरी लक्ष घालता आनी ऑर्डर दितले की बाबा हें काम जें आसा पयलीं काबार करा आनी लोकांक हितून पासून मुक्त करा म्हणून. आमगे गोंयांत फ्लडींग जें पळय आहा तें जाता तें गव्हर्मेंट सर्वंटा लागून फ्लडींग जाता. डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हणजे एक डिपार्टमेंट आहा, तें डिजास्टर मॅनेजमेंट जें पळय आहा तें कसलेंच कांयच काम करना. तें डिजास्टर जातकच जागे जाता. ताजें काम कितें डिजास्टर जाता तें प्रिवेंट करपाचें. तें प्रिवेंट करपाचें सोडून तें जातकच मागीर तें थंय येता. फॉर एग्जाम्पल वाटेर झाडां जी पळय खांदे बँड जाल्यार तें ताणें मारपा जाय, तें माननात. माड बँड जाला तो ताणें मारपा जाय, तो मानना. तो पावसांत कितें जाता वारें मारता, स्टॉर्म जाता आनी तें पडटा. आनी पडटकच मागीर डिजास्टर मॅनेजमेंट जागे जाता. दुसरी गोश्ट जी पळय सॅवेज जी पळय आहा घाल्ली आहा ती सगळी पावसान भितर ती चेंबरां ओपन जातात आनी सॅवेज व्हांवता सारकी आनी रस्तो ब्लॉक जाता. तिसरी गोश्ट ज्यो पळय पावसांत ज्यो पळय खोडयो ज्यो पळय आहा त्यो सारकी क्लीन करना आनी ताका लागून खोडी ब्लॉक जावन उदक सगळें रस्त्यार व्हांवता आनी रस्त्या वयल्यान लोक चलून वता ते बावडे इनोसंट लोक तांची मिस्टेक नासतना ते भिजतात. हें सगळें डिजास्टर मॅनेजरान भोंवून तें करपा जाय. पूण ते ऑफिसान बसतकच ते आनी भायरूच सरनात. तांगे प्रिंसिपल एकच आहा, कम डे गो डे गॉड ब्लेस माय पे डे. ते फकत आपणा पगार केन्ना मेळटलो ती वाट पळयतात आनी तांकां कित्याचेच पळोवन वचून आनी सरकाराचो तांचेर कसलोच कंट्रोल ना. हें आमी कितलींशींच वर्सां पळयतात. तेन्ना हांव सरकाराक सांगता डिजास्टर मॅनेजमेंटाक भोंव म्हूण सांग सगळ्या विलेजींनी आनी कितें कितें जें पळय जाय कितें नाका तें पळोवन तो रिपोर्ट सबमीट करपा जाय एलॉंग वीथ कलेक्टर.
कलेक्टरूय तितलोच इम्पॉर्टंट आहा, कित्याक कलेक्टर इज द हेड ऑफ द डिस्ट्रिक्ट. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हेड, ताणी तें कितें तरी करपा जाय. तो कॅबिनांतून भायर सरपाकच पळयना, मागीर जावप कशें? जर गव्हर्मेंट सर्वंट रिस्पॉन्सिबल मनीस जे पळय आहा ते कॅबिना बसतात आनी काम करता, भायर सायट इन्स्पेक्शन जर करना जर जाल्लें तें जावप कशें? हांव सरळ सांगतां गोंयची जनतेक आनी सरकाराक, हें जशें पळय पोरूं फ्लडींग जाल्लें तशेंच अंदूय बी जातलें. कांय चेंजीस जावचे ना. चेंजीस जाता जाल्यार इम्प्रुवमेंट जावपा जाय. इम्प्रुवमेंट जातलो जाल्यार काम करपा जाय. कोणेच आज सुद्दां काम केल्लें दिश्टी पडना. आनी वयल्यान सेबे खोलून दवरतात, मागीर जीईसी जी पळय आहा ती अंडरग्रावंड पायपींग केबल घालतात ती फोडून दवरतात. तिसरी गोश्ट वॉटर पायपलायन जे पळय खंय फुटली जाल्यार ती फोडून दवरतात. चवथी गोश्ट टॅलिफोन लायन आहा ती फोडून दवरतात. हे सगळें चलिल्लें आहा. आनी गाडी वता आसतना त्यो घडये रुंतात. टायम कशी पळय टेंडर जी पळय दितात आनी वर्क ऑर्डर दितात, शेड्यूल घालून दिता, हें अशें करूं जाय तशें ते शेड्यूल प्रमाणे काम करना. ते कमिशन दिता आनी काम करतात आनी लोक मागीर इनोसंट लोक रस्त्यार सफर जातात. आनी डिझास्टर मॅनेजमेंटाचें काम आहा अलॉंग वीथ द कलेक्टर हें सगळें इन्स्पेक्शन करून हें सगळें जाग्यार घालपाक, सो दॅट पब्लीक शूड नॉट बी इन ट्रबल.